बसलेली न्हू थंय तेंच्यांनी येयले ते आनी गाळी घालूंक लागले तेका गाडयेनसून भायर सर म्हण लागले आनी तो येयलो भायर येयलो तो तेका धरलो पयलीं मानयेर तेच्या हांगा धरले आनी थापड मारले धरून मागीर हांव गेले आडोवपाक आनी ताणें सांगता की नाका मारूं नाका तोंडान कितें तें उलया तुमी मारूं नाका आयकूंक ना तिणें सांगलें आपली बायल आसा नाका रे नाका जवळ नाका तरी हें मारिता हांगासर तेका नाकाचेर तेंच्यांनी कंटिन्यू मूठ मारले आनी तें फ्रॅक्चर आहा डॉक्टरान सांगता इंटरनल सुद्दां हे आसा आनी ते जेम्सीन धाडटा म्हटलं तेका 15 जाण तरी आसतले 4-5 लोक तेका सारकी कंटिन्यू मारले तकलेर हांगा मोठी मारता अश्यो सारक्यो हांगासर मारलं तेका मारलं कानार ब्लॅक शर्ट घालून कुणाल तें नांव कितें म्हणटालेच ते कार्तिक कितें तरी आसलेलें नांव तेजें तो म्हणलेलो की आमी कोयते सुद्दां हांव म्हणून लागलो कोयते बी हांव म्हणलेलो गाडयेन म्हणलें नाका रे हें करूं नाका म्हटलें म्हणलें हय तुमकां कितें तें दाखयतात म्हण लागलो आतां म्हाका सुद्दां हांव तांकां सांगता प्रेग्नेंट हांव तरी बी तेंच्यानी म्हजे तकले केस धरले ते काडयो हें करता म्हणून केस ओडले म्हणजे बोटाचेर सुद्दां तेंच्यांनी म्हाका फाल्यां डॉक्टरान सांगलां म्हाका यो आनी हें कर म्हणून हाडाच्या डॉक्टरान आनी सगळे रगात बी लागला तेजे सारकें रक्त येयसर मारला तेका सगळें हांगासर आनी म्हाज्या हातीचेर तेंच्यांनी हांगासर तेका आडयत आले न्हू अशें तकलेर हात धरलेलो हांगासर सुद्दां मारला तेंच्यांनी म्हाका आनी 5-6 तरी जाण आसतले सगळें एकदम तेंच्यांनी तेका हें केलो हेतूर सगळे रावंड घातलो आनी मारूंक लागले ते तेका त्यामुळे सर वच या म्हटलें आनी ते मागीर हेजो गाडो आहा वडापाव बी काडटा पळय थंयसरूच तेका हाडलो आनी तेंच्यांनी थंयूय मारलो तेका तो एकलो येयलो आनी फाटसून मारूंक लागलो अशें न्हू आनी तेंच्यांनी तेका सांगलें की पॅन्ट काड तुजी म्हण लागलो पॅन्ट देंवय म्हण लागलो जाल्यार हें करिना तरी तेणी पॅन्ट सुद्दां तेंची वयली तरी तेंच्यांनी तेका मारलो